नमस्कार. आज हांवें सुरेसीत केला चेडा तूं उकडे प्याज करचे हांवें आज सुरेसीत केला जाल्यार मी ताका कसानेपणी कालवाडीक रांदे जेवकाना कसा करचें म्हणून आलोचन केलें. मागीर म्हगेले नणगेल पुतान पडीपान हाडून दिलें लायक फ्रेश तरे पडीपान आशिल्लें तातूंत दोन पडीपान देण तुका हाडून धुवन कट करून दवरलें दोनी मस्त घाल्यार ताजी खारसाणी मस्त जाल्यार लायक नाही आनी थोडी सोय जिरे मिरे मागीर 2 तन मिरसांगी हें घेतलें ಸ್ವಲ್ಪ तुपांत घालून घेवन भाजूचें. तूप म्हगेलें खावटण येता आसा ताजे खातीर तें तूप यूज करया तेल्लान तूं भाजीता आसा. तुमी ह्या पडीपाना बदलाक सांबार बड्डी एक करबेळो पालो विंगड कसने पाल्याची तांबडी करीत. हांव फुडें विडियो काडून दाखयला तुमकां दुसरे परे कशी आतां हांव हाजी करता आसा. हांव आतां चाल दवरला गॅसार तांकां हांव थोडेंच चाल घाल्लें. आतां गॅस लायता आनी सुरेरी जिरे मिरे घालचे तशी एकाक घालून भाजूत तें दिसता न्हू समाची कायली ओके. आतां पळयती आतां थोडें तेल आसा मस्त न्ही हें भाजूचें तें कितें घालचें तेल तेचें केच घेवन जालें फुडलें सोय मस्त न्ही एक मुष्टी तितलें घालचें. आतां फस्ट हांव जिरे सना 1 चमचे काडला आनी एक 10 मिरी काडला. कित्याक म्हणल्यार तर मिरसांगी घालता हांवें जाल्यार ताका मस्त तिखसाण नाका. हें आतां चटपटा जेवं ओगी फक्त तेकार पोंदूचें न्हय गॅस छान केला हांवें. आतां हांवें तर मिरसांग घाल्लें आनी पडीपान घाल्लें त्या पुऱ्या भाजून येता लास्टाक सोय घालून एक सारको भाजूचें. हें घालता काय भारी चांग हे तांबूळ तुमी पातळ केल्यार ते पिवच्याकाय लायक जाता अशी पिवच्याकाय लायक जाते. पळय हें ಸ್ವಲ್ಪ भाजिल्लें हांवें. आतां ही सोय आसा हांवें ही हांतू घालून सोडटा. हांव पुरे सोय वरून चिकेची कलर चेंज जावचे भाजिता. पळयती हें भाजून अशें जालें चिके कलर चेंज जालें. हें आतां चिके निमचें दवरता. निमतर हांव मिक्सींत हें निमतर हें पुरे मिक्सी घालता. मागीर धंय म्हगेलें बेतिलेलें एक इतलें आसा हें धंय पुरो हाका घालून मीठ घालता आनी गर्र करता. हें तांबड रेडी हाय क्लास तांबड रेडी जाता. आतां निमतर हांव वाट्टून मागीर दाखयता. धंयान तूं वाट्टूचें उदक घालचें न्ही. पळयती हांवें धंय मीठ घालून ह्या भाजिल्ले पळय निवली नंतर मिक्सीर घालून गर्र केलें. आतां पळयती आतां घालता हें हाका पडना घालूं ना आनी हें हून करूं काय ना. आतां मिक्सी धुवन थोडें उदक घालता. तेन्ना मीठ आनी हांव समज घालना. मीठसाणी तिखसाणी पुरे लायक जाला. चूर उदक घालता ताका मस्त घालना. पळयलें हांवें तांबडी भारी लायक जाला हाय क्लास जाला. मीठ पुरे समज जाला तिखसाणी पुरे ताका दोनी तन मिरसांगी आनी थोडे मिरे तिखसाणीक घालता आनी पडीपानय मस्त नाका ताजे फ्लेवर दोन पान घालाची थोडी सोय सीता कालवणी केक हाय क्लास जाला. पळयलें न्हू तुमी.